आरी अनंत पोचणारी, सर्वसाक्षी सर्वज्ञानी, अनंत कोटी ब्रह्मांड नायिका, आदिशक्ती शांता दुर्गा महामायेचा जय जयकार. जय असू जगदंब, उदय असू जगदंब. 22 जानेवारी अयोध्येक श्री रामलल्लाच्या मूर्तीची प्रतिष्ठापना आसा आनी त्या निमित्तान आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी देशांतल्या सगळ्या लोकांक सांगिल्लें आसा की आमची धार्मीक स्थळां जीं आसा त्या धार्मीक स्थळांची साफ सफाई करप म्हणून. त्याचोच एक भाग म्हणून आज आमी बिचोली मतदारसंघातल्या शांतादुर्गा देवस्थान गांवकारवाडा हांगासर आसात. भाग म्हणून आमी सगळ्यांनी मिळून हें देवूळ आज हांगा साफ सफाई करप अशी ठरयल्ली आसा आनी सगळ्यांचें योगदान ह्या कामा भितर आसा. Thank you. आमचो भाग म्हणजे आमी देवळां आमचो क्लिननेस आमच्या गांवांतली कितलीशीच देवळांची क्लिननेस ऑलरेडी जाल्ली आसा. फाल्यां आमी ह्या फुडल्या 2 दिसांक करतले. आज आमी हांगा शांतादुर्गा देवळान एक क्लिननेस ड्रायव्ह आमी घेतलेलो आसा. आमी आतां सगळे देवूळ आज एक क्लीन करतले. हांव ह्याच्या दर इतकेंच सांगता की म्हाज्या मतदारसंघात सगळ्या देवस्थान अध्यक्षांक सांगता की सोमार येवच्या पयलीं ह्या फुडल्या 2 दिसांक खंयची जर देवळां तुमी क्लीन करूंक ना जाल्यार ती क्लीन करून सगळ्यांनी घेयात. त्या निमतान तुमकां खबर आसा, 22 तारखेक सबंद दिवसभर आमच्या प्रत्येक देवस्थान अध्यक्षान प्रोग्राम केल्ले आसात. सकाळचे लोकांनी अभिशेक केल्ले आसात, दनपारचे लायव्ह टेलिकास्ट आसा, महाप्रसाद आसा दनपारचो, सांजचो रामजप आसा. अशे प्रत्येक देवळान प्रोग्राम केल्ले आसात. शाळांकय सरकारानय सगळी सुटी दिल्ली आसा आनी सुटयेचो बऱ्यान बरो फायदो घेवन तुमी ह्या प्रोग्रामान जास्तत जास्त पार्टिसिपेट जावन करचें.